हॅलो गुड इवनिंग. कशें आहे तुम सगळीं? बरें आहे न्हू? ते हांव बीन बरें आहा. सो आज इवनिंग ब्लॉग चालू केला. दनपार येयलो हांव हॉस्पिटलांत. सो आज ते इवनिंग ब्लॉग चालू केला. न्हिदून उठून चालू केला. दुकरांकू बीन ते हावड आण घायला. ते पाल थोडोसो आहलो तो आण घायला हातायचे. आनी ते बारकेले हेचे बारकेले माझे सुमरा जाल्याय आतां. ते हातायचे बरें हाताय. सो निवो लागून म्हाका टेंशन जालें. कितें जालें तें म्हाका कांय कळना. तेका हितू हेरीत बीन जालो सगळें बरें जालां तेगेलें. बट कितें जालें तें खबर ना. अकस्मात मेलो तो. कितें कळ्ळो जाल्यार पयलीं दोतोरा बरें बीन घेवन वयतालो. रातीको बरें आहलोलो जेवण दिलें तेन्ना. मागीर कितें जालें तें खबर ना. थिंगा न्हिदोना आसलो कडेन मेलो तो. हें करपा आनी पावलो ना तेका लागोन. तेका लागोन भरपूर टेंशन जाता म्हाका सारकें. सो आज सगळे आमी एनिमल्सां बीन दाखयता तुमकां. ओके. रॅबिटू बी दाखयता कितें करता तेंकांय हावड घायल्या सो तें दाखयता. ओके. कोंबयो बीन आहाय आनी बोकडां घेवन हिमांशू भोंवपा गेला. तोय हेंचां घेवन वचनाहलो आसनाहलो. आजू फ्री जालो खंय. सो आतां तेंका घेवन गेलो तो भोंवपा लागोन. तो विनोद मोटरसायकल चलयतालो बोकडां. तेमकां हावड बीन घालता येता. भितर पावस आसल्यार भितर घालतालो नाजाल्यार भायल्यान घालतालो. सो दाखयता तुमकां. ओके. सगळें आज कितें रे बनी कितें नाच मातय ते हाताय तेंकांय पाल घायला. बट मातशें पिकोला सगळीं पान पिकलें. थंय हाडून दवरलो आहलें शॉपां आहलोलीं. थोडीं थोडीं घाता तेंकां. सो आतां घायलें ते हातायचो ते सकाळ फूड ते पॅलेट्स घालून गेलो तेंकां. कितें रे कितें जालें? लव बर्ड्सांय बोवाळ मातय तेंय दाखयता तुमकां. ओके. ते आहाय ते बसून आहाय झाडांचेर बसून आहाय ते. ते कितें रे कितें जालें? कितें जालें? बरें उडोवन बोंदय यो यो आतां एकल्यान चोय वयतल्यान चोयता. हो चोय एकलो चोय ब्रिडींग बॉक्सांतल्यान चोय कितें करता. तूं कितें जाय गर? तूं कितें जाय? कितें जाय तुका? तेमगे रॅबिटांगे खाता तूं? ते सगळें आहाय ते हिंगा हावडी लागून हिंगा आहाय. आनी ते हावड बीन आनी विनोदान बांदल्या आनी आनी हो मातशें कचरो मातशें जाला तो क्लीन करपा जाय. ते हिंगा आहाय ते वयर आहाय बसून ते. कितें जालें? कितें जालें? कितें सांगताय? कितें सांगताय रे? हेंकांय चोय. कितें रे? कितें कोताय ते? कितें कोताय? कितें कोताय? यो यो यो. कितें जालें? कितें जालें? कितें जालें? हावड घाता टायम जालो ना घात तुमकां मातशें रावाय. आतां हिंगा भोंवता ती हांव आसपासून. आतां हावड घायना तेंकां मागीर घाता. नाजाल्यार आनी कोण येयल्यार पोतून मागीर हिंगा रावतलीं लायनी हावडी लागून. पोतून मागताय ती मागीर खंय वचनीं. तेका लागून मागीर एक फावटी घाताय तेंकां.
सो आज शॉपाची वयता आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके. तेटी आहा थंय बसान थंय रेफिना थंय क्लिनींगूच आसता पळय त्या शॉपाकूच सामान काबार जाला घेवपा जाय. पयर ऑर्डर दिवपा आसलो मागीर ऑर्डर दिवंक ना न्हू. सो थोडेंशें कितें आहा चोयन ऑर्डर दिवपा जाय. बरयलो आहा सामान सगळें ऑर्डर दिवपा जाय. थंय थिंग आख्खें क्लीन केलां. असं हिमांशू येयला बोकडां घेवन एकलें हें थंय गेलें हें थंय हे थिंग आहा थंय आनी दोग जाण भितर गेलीं. यो तेशी गेलां थंय. ते शॉप बंद करून समजा न्हावलो बी हॅमस्टर्स कितें करता हें दाखयता तुमकां ओके. चंय भितर नाच माताय चंय कितें करून तें एकलो थिंग आहा आतां कोरिएंडर घायली तांकां हायली चंय दाणे जाले आनी तो आतां खेळटा प्ले करता चंय धांवता कितें फास्ट खंय धांवता रे तो खंय धांवता चंय कितें फास्ट धांवता तो एकलिंग आहा भितर चंय सगलो कचरो करून जाला भितरून येताय न्हू ते चंय कितें रे कितें जालें कितें जालें कितें जालें कितें जालें चंय चंयता न्ही यो चंय चंय ते कितें करून तें यो अरे यो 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 मरे यो रे यो रे यो तू यो. सो आतां आमचो जेयता आनी जाता मागीर डॅम्पर रांदलो आहा ऑर्डर सकाळ मार्कां सायतासून बडू काडली सो बडकां कडी करून आसली ती आतां आहा. सो आज जेयताय आनी न्हिदता ओके. सो आय होप तुम्ही आज ब्लॉग लायक जाता. ब्लॉग लायक जाल्यार कमेंट करे शेअर करे लायक करे आनी कोणा चॅनलाचेर न्यू आसले सब्सक्रायब करे. सो फाल्यां मेळटा तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर टील देन टेक केअर बाय बाय गायज.